ही जी कामां आसा ती जायकाचेर विशय आसा आनी जायकाचो प्रोजेक्ट खूब वर्सां जालीं सांग्या भितर चलता, पूण आजून पर्यंत साळावलीचे उदकाक लागून जो जायकाचो प्रोजेक्ट आसा तो आजून पर्यंत कंप्लीट जायना. आनी ताका लागून आयज आमच्या माननीय मंत्र्यान हांगा आन्सर दिल्ले कडेन आहा की डिसेंबर 17 पर्यंत कंप्लीट करतले म्हणून, पूण आज हाजे भितर जी एरिया येता ती भाटी, उगें, वाडें आनी बारीक बारीक गांव बी खूब कनेक्टेड आसा. कोंगरें, बाराजण, विळयण ह्या लोकांक उदकाचो भरपूर त्रास जाता. सादारण एप्रील आनी मे म्हयन्याक बांयची उदकां आनी तशींच बोरींग बोरवेल सुकतात. ताका लागून खंयच्याय परिस्थितीक ही डिसेंबर पर्यंत कंप्लीट जावपा जाय. आमकां माननीय मंत्र्यान हांगा फावटी आश्वासन दिवचें इतलेंच हांव मागता की 17 डिसेंबर पर्यंत काबार जातलें म्हणून. अदिवाशे ऑनरेबल MLA बाब गांवकार हांणी मांडिल्लो प्रश्न खरो आसा. 2012 आमी ताजी वर्क ऑर्डर दिली. वर्क ऑर्डरी पयलीं जवळ जवळ 2 वर्सां हे टेंडर जावन तशीच पडिल्ली. 2010 ते टेंडरां जाल्ली. 2010 2012 आमी जेन्ना आमचें गव्हर्मेंट त्या वेळार आयलें तेन्ना ह्यो वर्क ऑर्डर आमी दिल्यो आनी काम चालू केलें. पूण काही तांत्रीक कारणां लागून काम रेंगाळ्ळें. ही तांत्रीक कारणां आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण आमचो हांव इतलेंच हांगा सांगू इच्छिता की आमी हें काम जें जैकाचें सबंद गोंयांत जें काम चल्लां तें 2000 डिसेंबर 18 पर्यंत कंप्लीट करता. आनी पर्टिक्युलरली जो सांगें भाग आसा तातूंतलें जे पायपलायनीचें काम आसा तें 2017 जातलें आनी जे काही रिजर्वर आसा ते सादारण 2018 मार्च पर्यंत आमी कंप्लीट करता. सांग्या वयल्यान लायन केप्यां आयल्या आनी बारश्यां तुमी 29 कोटीचे कामाची म्हणजे टेंडर काडून कामां सुरवात केल्ली. 12-15 टाकयो बारशे गांवांक, बारशे पंचायतीक 12 टाकयो आनी बाळ्ळी पंचायतीक 3 खड्डे, बेंदुडे आनी बासरे तेलय आनी बाकी सगळ्यो बारशाच्यो 12 टाकयो. ह्यो 12 टाकयो म्हणून 29 कोटीचें काम सांग्यार साकूनच ती लायन येयल्या, ती आजून कंप्लीट जायना. हें केन्ना जातलें मातशें पळयात. Pardi scheme Quepem not started 100 cubic metre GLR. Korde in Pardi scheme परत Quepem started, work started 100 cubic metre GLR. Subdole village in Pardi scheme Quepem 100 cubic metre GLR not started due to no access. हो असेस जर तूं एडवायज करता जाल्यार आमी काम चालू करता. Quickscode in Pardi scheme Quepem 100 ground level reservoir started. Raopan in Pardi scheme Quepem 100 GLR not started due to access. परत हो तुवें एसेस दिवपाक जाय. दिलो. Ravalpan in Pardi scheme Quepem परत access. Velipwada in Pardi scheme Quepem 100 GLR started. Gokulde in Pardi scheme Quepem 50 GLR not started due to no access. एकच तीन जाले ना, त्यो दिल्यो ऑलरेडी दिले. Shirle in Pardi scheme Quepem 50 GLR started. Asolde in Pardi scheme Quepem 25 GLR started. मागीर Pardi village in Pardi scheme Quepem 25 GLR started. Kuddemin in Pardi scheme Quepem 25 GLR started. Devsua in Quepem 100 overhead reservoir not started, no access, no water, no electricity. सोडली ती नाका, सोडली. आतां हे सर चारूय उरल्या ती कंप्लीट करतलो जाल्यार तुजें थोडें थंय लक्ष आसपाक जाय. आमी लक्ष घालून आमी सगळ्यो एनओसी दिलात. एक ती देवसाय ठरयलां, आमी अशें ठरयलां तुमची नदरे हाडटा. प्रोजेक्ट जो आसा रिजर्वाराचो, रिजर्वाचो जो प्रश्न आसा ते आमी 2018 मार्च पर्यंत.